मोगाच्या भावानो भयणीनो समेस्तांक तुमकां एक बरो दीस हांव मागतां. क्रिस्तियनाच्या काळाच्या तिसऱ्या हप्त्यांत आमी आतां आसांव. जेजू आमकां सांगता हांव आयलां फातक्यां खातीर फगिवंतां खातीर न्हय. आमकां हर एकल्यांक सोदून आयिल्लो आमचो बरो गवळी ह्या भोवपळी सक्रामेंतान आमचे खातीर हजर जाता आसतना ताका आमी स्वागत करया. गावन गीत जेजू बऱ्या गोळ्या जेजू स्वादीक बळ्या सर्गींत हांव तूं देंवून आयलोय सोदून म्हाका आयलोय. आमच्या दैवी गायना बुकांत गीत संको खे 3 पान संको 140 आनी 8 पेज 148 खे 3. जेजू बऱ्या गोळ्या जेजू स्वादी बळ्या सर्गी तावन तूं देवलो सोदूंक म्हाका आयलो. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसो रोंग सोडनाका. पळय हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली तुजे थंय व्हड म्हाका पयसो रोंग सोडना. जेजू स्वादीक मोगान सांडलो हांवें तुका येमकोंडा वार्दली पिसाय व्हडा धाली. पाटी म्हाका गायां तुज्या लिप नानोन पवित्रता दवर सदां काळजां. पाटी म्हाका गायां तुज्या लिप नानोन पवित्रता दवर सदा काळजां. जेजू सरसुंदरा बोधुलो बरतारा सूर्या प्रास्पर जळी मोवा प्रासर रुची बक्षी सुखी सोमे कर तू म्हाका कृपे जातसे होयनकबा ससांग सुदी सर्गा बक्षी सुखी सोमे कर तू म्हाका कृपे जातसे होयनकबा ससांग सुदी सर्गा. हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता
आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीव सोदितां. हांव तांकां सासणीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नास जावचे नात. सासणीक जिवीत आमकां दिवच्याक, बरोवम तुमच्या बापान जिवीत आमकां दिवच्याक, आमचो बरो गवळी जावन सोम्या ह्या बोपूय सक्रामेंतान तूं हजर आसाय. तुजो जीव तुवें बेठयलोय, कुर्सार तुकाच तुवें समर्पण दिलोय. तुवें वारयल्या त्या रक्ता मुखांतर आमकां सुटका दिली आनी आज परत सोम्या सुकून गेल्ल्या तुज्या शेळयांक सोदून तूं आयलाय. आम्हा पातक्यां खातीर ह्या बापूय सक्रामेंतान तूं हजर जालाय. आमकां हर एकल्यांक तूं वळखताय. आमच्या काळजाचे अत्रेक तूं जाणाय. सोम्या कितें वर्तें भाग आमचें तुका आमचो बरो गवळी जावन स्विकार करचें. कितें वर्तें भाग आमचें तुजो थाळो आयकून तुजो पाटलाव करचो. कितें वर्तें भाग आमचें तुज्या मोगाच्या त्या वेंगेन सदांच रावून तुका अर्गां होगळाप दिवन तुजी स्तुती गावचें. जशें दावीद रायान किर्तनांत गायलें, सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो सरोवाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका सारकी तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितलें. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलों. सोम्या दावीद राया बरी आज तुज्या संगतपणांत, बऱ्या गवळाच्या संगतपणांत आमी रावूंक आशेतां. तुजी काकूळ, तुजी दया आम्हा पातक्यां खातीर नव्यान आमी अनुभव करूंक आशेतां. निरंतरी तुज्या जतने खाल तुवें आमकां दवरलाय. सदांच तुज्या कृपेन आशिर्वादान तुवें आमकां भरलाय. हें तुजें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेता. आनी ह्या वेळी तुका अर्घां दिवन तुजी स्तुती करून तुजी महिमा आमी वाखाणता. सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्घां तुका सर्गी खानान तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या अर्घां तुका. दैवी गायन बुकांत 5 संको 7 आनी 6 गीत संको F11 पेज 67 F11. सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्घां तुका सर्गी कानान तुवें पोसलाय म्हाका. सोम्या अर्घां तुका. सोम्या गवळ्या म्हज्या
सोम्या अर्गा तुका सर्गिकारान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गा तुका व्हडा मोगान सोम्या तुकाच तुवें भेटोवन दिलोय म्हाका सुटका सोडवून दिवच्याक रगत तुजें वारयलें उंड्या वायना रुपार तुकाच तूं म्हाका घटाय दिवच्याक दैवीक सकत म्हजे थंय भरच्याक तूं म्हजे थंय येताय नव्या जिवान तूं म्हाका भरताय सोम्या तुका अर्घा तुका होगलाप तुका महिमा मोगन तुवें तुकाच भेटोवन दिलो म्हाकाच तुवें दिवच्या कुर्सार मेलो उंड्या वायना तुका समर्पिलो सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्घा तुका सर्गिकारान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्घा तुका म्हज्या पातक्याचो अर्थ तूं मोग करताय सोम्या हवयला पातक्या खातीर भगवंता खातीर न्हय म्हूण तुवें म्हणलें हर एकल्याने आपले पातक वळखून तुजे वखसाने जडून जियेचे म्हूण तूं आशेताय सर्गीचो वर्तो आनंद भोगीचे म्हूण तूं आशेताय सोम्या आनी ह्या खातीर तुजो वर्तो मोग तुजी खाकूळ तूं तुजी दया आमकां तूं निरंतर दाखयताय तें बरेंपण सोम्या आमच्या जिवितांत आमी आज वळखून घेता तुका अर्घां दिवन तुजी स्तुती कर तुका वाखाणता किरकोळ रस्ते म्हाका उबारलो मासा रगता तुज्या म्हाका पोसलो सर्गिकारान म्हाका दादोस केलो सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्घा तुका सर्गिकारान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्घा तुका सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्घा तुका सर्गिकारान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्घा तुका सोम्या अर्घा तुका सोम्या अर्घा तुका आज सोम्याच्या हजरपणांत अनेक उपारे सर्गींच्या राजा विशांत सोम्यान आमकां दिल्ली आमी नियाळ करता ती उपार जावन आसा बुक्सिनांतलेल्या साकराची उपार मातेवाचो वांजेल अवस्वर 18 21व्या वळींत तावन 30 आनी 5व्या वळींत आमी ते उपारे विशयांत आयकता ह्या उपारींत एक संगत जेजून आमकां सांगिल्ली बोक्साना विशयांत कितें ती जावन आसा पेद्रू जेजू लागीं एक सवाल करता म्हज्या भावान
म्हजो भाव सूख म्हजेर सूख करीत आसा जाल्यार कितले पावटी हांवें ताका बक्षीस जाय म्हणून. तो विचारता 7 पावटींगी. आनी जेजू म्हणटा 7 पावटी न्ही बगार 7चे 70 पावटी. हे उतर सांगिल्लो तक्षण जेजून ही ओपार दिल्ली मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता. जेजून दिल्ल्या जापींत 7चे 70 पावटी तुवें बक्षीस जाय म्हणटा आसतना कितें आमी समजता. खंडीत जावन बॉक्साने आमी निरंतर दीस जाय म्हूण आमी एक समजत आसतना अनेकी सत थंयसर आटापून आसा. केदाळा पर्यंत तुका देवाचें बॉक्साने जाय तवळ पर्यंत तुवें तुज्या पेल्याक बक्षीस जाय. हें सत ह्या ओपारी मुखांतर जेजू आमकां उगडापें करता. कित्याक ओपार सांगून जाता आसतना जेजू म्हणटा हांवें तुजी त्या ओपारेंत तो राय म्हणटा बक्षिनांतल्या साकराक हांवें तुजी दया केल्ल्या बरी तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करी जे आसली न्ही. रायान त्या साकराची वर्ती दया केली पूण त्या साकरान ताच्या सांगाती साकराची ते दया दाखोवंक ना. आनी हें पळोवन राय दुखेस्त जाता आनी ताका कसबाच्या अधीन दिता म्हणून थंयसर जेजू सांगता. म्हणजे केदाळा पर्यंत म्हाका देवाचें बॉक्साने जाय तवळ पर्यंत हांवें म्हाका दुखयल्या म्हज्या भाव भयणीक बक्षूंक तयार आसूंक जाय. जर हांव म्हज्या भावा भयणीक म्हाका दुखयल्या बक्षूंक तयार ना तर देवाचें बॉक्साने हांव जोडूंक शकना. बॉक्साने एक गिफ्ट टू अर्न हीज ह्युमन टू फॉरगिव हीज डिवायन म्हणली सांगणी आसा इंग्लिशान. बॉक्साने एक गिफ्ट जावन आसा एक काणीक एक इनाम देवाचें आमकां. पूण आमी जाणा एक गिफ्ट कोणें आमकां दिता आसतना तें आमी घेतल्यार मात्र तें गिफ्ट आमचें जाता. जर आमी गिफ्ट स्विकार करिना तें गिफ्ट आमचें जायना. कोण ते दिवंक अशें येता ताचे लागींच तें उरता. गिफ्ट बिकम्स अ गिफ्ट ओनली वेन इट इज रिसिव्ड. बॉक्साने म्हणलें तें देणें तें गिफ्ट देव आमकां सदांच निरंतर दिवंक आशेत आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो आमी घेवंक तयार आसूंक जाय. आनी तें घेजय तर कितें गरजेचें म्हणून हांगासर ह्या पर्यंत सांगलां आमी देव कशें आमचे दया दाखयता त्याच रितीन हेरांचेरी दया दाखय जाय. जर आमी दया दाखयना आमी देवाचें गिफ्ट स्विकार करूंक शकना. इजाया प्रवच्या ग्रंथांत 59वा स्वर आमकां सांगता पयल्या 2ऱ्या वळींत सुरेश परसो हात थारान करूंक शकना मुनये तितलो मोठवो न्हय. ताचे कान आयकूंक शकनात म्हणून तितले भेरे न्हय. बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा आसा जाल्यार तुमच्या पातकांनी ताचें तोंड लिपयलां आनी हे वरवीं तो तुमकां आयकूंक शकना. म्हाका न्हू ना बक्षन असो स्पिरीट म्हणजे राग द्वेश हागे फरीकपण जिद्द असली चिंतना असली ती भोगना देवाचें ते बॉक्साने स्विकार करूंक आमकां व्हडली अडखळ जावन आसा. ही अडखळ आमी काडिल्ल्या मुखांतर देवान दिवची ती दाखोवची ती वर्ती खाकूल ताचे बॉक्साने आमी स्विकार करूंक शकता. हॉरेस बुशेल म्हणलो एक बरयणार म्हणटा फॉरगिवनेस इज मॅन्स ग्रेटेस्ट नीड अँड हायेस्ट अचिवमेंट म्हणून. बॉक्साने एका मनशाच्या जिवितांत ग्रेटेस्ट नीड म्हणटा भोव चड म्हत्वाची ती गरज. आमी जाणा आमकां जेवंक खावंक पियोंक न्हेसोंक पांगरूंक रावोंक बिडार हे सकट आमचे मुळावे गरज मनशाच्या कुडीक. पूण मनशाच्या खऱ्या जिविताक सोरा संतोषाक तादुसकायक बॉक्साने भोव गरजेचें. तें ना जाल्यार मनिसान मनशा बरी ताका जिवंक जायना. म्हज्या बाबरीनो
आज जेजू आमकां ह्या बॉक्सनाच्या स्पिरितान जिवंक आपोवणें दिवन आसा आनी त्या खातीर निरंतर तो आमचेर दया दाखयत आसतना आमी ताचे बरीच हेरां ती दया दाखोवंक तयार आसूंक जाय. हेंच आमी हर एक पुटी मागता. आमचे बाबा म्हणटा आसतना आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस. म्हळ्यार देव आमकां निरंतर बक्षिता तें सत आमी वळखून घेता आनी केदाळा हांव म्हज्या भाव भयणी बक्षिता तो वळ मात्र ते देवाच्या बॉक्साने हांव जोडूंक शकता. तर मगाचे न्हू आज सोम्या समोर आमी आसा. ताची दया ताची खाकुलत आम्हा पातक्यांची तो निरंतर दाखोवन आसा. जर तर आमचे ते ना बॉक्सान असो स्पिरीट आसा, राग आसा, द्वेश आसा, हगे फारीकपणाची चिंतना आसात तर सोम्या लागीं ह्या वेळी आमी मागया दया दाखय ये जेजू. पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू. अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं. M5 पानसंको 170 आणि 7. दया दाखय ये जेजू. पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू. अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं. दया दाखय ये जेजू. पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू. अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं. ओय सोम्या तूं जावन आसाय खाकुलतीचो सूर्यो, कुरपेचो सागर तूं. सबारपणी म्हज्या जिवितांत बोगसूंक हांव आशेत आसतना बोगसूंक सोकोना सोम्या. राग द्वेश हगे फारीकपणाची चिंतना म्हजे ते उपसल्यात. आज सोम्या तुज्या रक्तान तूं म्हाका आदूं नितळ कर. खऱ्या बोगसनाच्या स्पिरितान म्हज्या भाव भयणी ते दया दाखोवंक खाकूल दाखोवंक सोम्या तुजो आदार म्हाका दी. खाकुलतीचो सूर्यो तूं सोडवून दरा. कुरपेचो सागर तूं पोदवेदारा. खाकुलतीचो सूर्यो तूं सोडवून धरा. कुरपेचो सागर तूं पोदवेदारा. धुवन काड तूं म्हाका तुज्या रक्तान. धुवन काड तूं म्हाका तुज्या रक्तान. नितळ कर म्हाका तुज्या उतरान. नितळ कर म्हाका तुज्या उतरान. दया दाखय ये जेजू. पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू. अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं. दया दाखय ये जेजू. पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू. अस्कस जाल्ल्या म्हाका तूं. ओय सोम्या आमचे अस्कत गाय घेवन तुज्या मुखार येता आसतना तूं आमकां फाटी सोडिनाय. तूं आमकां तिरस्कार करिनाय. म्हजे सरशेंतल्यान कोणाकच हांव पयस करिसना म्हूण सोम्या तुवें म्हणाय. आज सोम्या आमचे हर एक अस्कत गाय आमचें उणेपण तुज्या राजान जीव कितें आमकां अडकळ आसता ते संगती घेवन सोम्या आमी तुजे मुखार येता. हर एका वायटाचे जैत व्हरूंक सोम्या तुजो आधार आमकां दी म्हणून आमी तुजे लागीं मागता. दिताय तूं सर्वांक तुजो आधार. पावताय तूं सदांच कश्टा वेळार. दिताय तूं सर्वांक तुजो आधार.
पावथाय तूं सदांच कस्ता वेळार हात उबारून आयला तुझे मुखार हात उबारून आयला तुझे मुखार वेंगेन दर म्हाका कर तूं सलवार वेंगेन धर म्हाका कर तूं सलवार दया दाखय ये जेजू फातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखय ये जेजू फातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं कोणे आमकां दुखयलेलें आसा तांचो एक लशें घडी बरें मुडास करया तांकां हर एकल्यांक ह्या वेळी सोम्याच्या पांयां आमी पवित्र सक्रामेंता समोर भेटया सोम्याच्या आशिर्वादांचेर आमी मागया देवाची उतर सांगता रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत 12 वसवर 21 बोळ वायटाक वायट फारीक करिनाका ते बगार आशिर्वाद फाटीं दिया सोम्याचे आशिर्वाद ह्या वेळार आमी हर एकल्याचेर मागता आसतना विशेश जावन कोणी आमकां दुखयल्लें आसा कोणाचे राग द्वेश आसा तांच्या हर एकल्या खातीर मागया हर एका वायटाचे ताणें सुटका जोडून सोम्याच्या मोगान थंय रावच्या खातीर आमची तकली बगावन सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्विकार करया आयच्या मिसाचें ते समया पर्यंत जात जल्म दिसा संदर्भेर गामिसेता मर्लिन फुटाडो अंधेरी वॉली फेर्नांडीस कांदिवेली रोशन फेर्नांडीस बिजे मेळिल्ल्या सर उपकारां पासून तर गामिसिता जसिंता मिनेजेस कुवैट विन्सेंट रोड्रिगस पानीर जिसी डिसोजा मुंबय जसिंता कोलासो इंग्लंड आन्ना जसिंतो कोलासो लंडन कास्केरेद्या पासून मिसिता स्टीफन विक्रोली सुप्रीम गोम सुमुल्की फियोना मेंडोन्सा आयसी कॉलोनी बऱ्या भलायकी पासून मिसिता जेनेट रेबेल्लो कानकोना गोवा सरले आमच्या भाव भयणी पासून मिसा पुलगोंद्रांतल्या आत्म्या पासून मिसिता सिल्विया डिकोस्ता कुवैट देवादीन जोसेफ फुटाडो तालागुप्पा पुलगोंद्रांतल्या आत्म्या पासून मिसिता शांती नोरोन्ना कुवैट देवादीन कार्मेन नाजरेत आनी फेलिक्स पेरेरा कल्याण देवादीन जॉन डिसोजा किरेम देवादीन मायकल कॉर्नेलियो संतेकाटे देवादीन फेलिक्स आनी गॉडविन डिकोस्ता किरेम पुलगोंद्रांतल्या आत्म्या पासून मिसिता मेरियन सल्डाना केके नगर देवादीन फ्रांसीस ऑजवल्ड डिसोजा देवादीन आल्फ्रेड मार्टिस
Agnel Barreto, Anthony Lewis, Elvis Montero, Eliza Montero, Anderi. घरच्या आल्मापासत मिसिता जिसिंता मतायस अंधेरी, देवादीन पॅट्रिक मिनेजेस दुबई, देवादीन नतालिन सिक्वेरा कल्याण, देवादीन आल्बर्ट सिक्वेरा वसाई, देवादीन फ्रांसिस ऑसवर्ल्ड डिसोजा, 7व्या दिसा सोगडास देवादीन प्रेसी डिसोजा वलेन्सिया, देवादीन स्टॅनिस्लॉस पिंटो, देवादीन एंजेलिन मार्टिस, देवादीन जॉन मार्टिस, देवादीन लॉरेन्स आणि मार्ता मातायस, देवादीन एंजेलिन आणि लिली लोबो ह्या सवत्या सवा सांगाता आमच्या एका स्किरेद्यांपासून आमी सच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. प्रवेश गीत गीत नंबर ये 9 522 देवी गायना बुकानी गीत नंबर ये 9 522. जमल्या सौम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गा दिवस उपकारां तुझ्या गीता गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता दिनपणी आज तुका हर्षिता दया माया तुझी नियाळता पालखी जिनी बोगस म्हूण मागता आदर करपा बेसावा शेता जमल्या सौम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गा दिवस उपकारां तुझ्या गीता गावून प्रणाम अर्पिता बली भेटून तुका वंदिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाच्या भावनो भयणीनो, मोन्यो बुकांत 4 स्वर 20वी ओळ आमी अशें वाचता. म्हज्या पुता म्हज्या उतरांक चीत दी, म्हज्या सांगण्यांक कान दी. ती तुज्या दोळ्या मुखली पयस करिनाका, तुज्या काळजा भितर ती दवर. कित्याक जांकां ती मेळटात तांकां ती जिवीत, तांचे सगळे कुडीक ती भलायकी. देवाचें उतर आयच्या देवसुतेन आमकां उलो दिता. आमी सदांच देवाचो थाळो आयकुंच्याक. आज ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटेली जाता आसतना आमची काळजां आमची मोनां आमी उक्तीं करया. उलय सोम्या आयकता तुजो साकोर म्हणून जशें साम्युएलान ल्हान भुरग्यान देवाचें उतर आयकूंक आपणाक आयतें केलें, त्याच बरी आमी आयतीं जावया. आमचें काळीज मोन सोम्या थंय आमी उगडया. बोक्साने मागून सांगाता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्हा उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगयो सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव, आमची खाकूत करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुता वरवीं तुवें आमकां नवी रचना केल्याय.
काकुलतेन तू आमची सोडवण केलाय देखून आता आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आणि तुझ्या पुताच्या येण्या वरवीं सर आमच्या आदल्या खोटेपणांतले आमकां नितळ कर म्हणून आणि तुझ्या उतराक आमी सदांच कान दिवंक आमकां आयती कर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. झेफानिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप अवस्वर 3 पहिल्या वडीतावन 13वी वळपर्यंत. अशें म्हणटा सर्वेस्पर, विद्रोही काळांकीत आनी निश्ठूर शाराचें खटा. उल्याक ताणें कान दिवंक ना, दाखोवन दिल्ली सूख वळखून घेवंक ना, सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरूंक ना, आपल्या देवाशी तें पाटी लागीं सरोंक ना. तेन्ना सगळ्यांनी सर्वेस्पराचें नांव उलो मारचे खातीर आनी एका मनान ताची सेवा करचे खातीर हांव सगळ्या फर्जांचे वोंट नितळ करतलो. इथिओपियाच्या न्हंया पलतडीतावन म्हजे भक्त म्हाका दान हाडटले. तो दीस येतलो तेन्ना तुवें म्हजे परजेन म्हजे विरोध केल्ल्या वायट करण्यांची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना. कित्याक तुजे मदल्या गर्विश्ट बडायखोरांक हांव काडून उडयतलों आनी तूं म्हज्या पवित्र पर्वतार गर्वान भरची नाय. कित्याक हांव तुजे मदें एक ल्हानवीक आनी खालती परसा दवरतलों आनी इस्रायलांत उरल्यांत ती सर्वेस्पराच्या नांवां थंय आसरो घेतली. वायट ती करची नात, फोटी मारची नात, कपटी जीब तांच्या तोंडांत आसची ना, कोणायची भिरांत नासता ती सरोवाक वेतेली आनी विशेव घेतली. देवाचें उतर हें, देवाचे ओडपकार. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिनवासतलो, ताची वाखण स्तुती खळनासतना म्हज्या वंटांचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोश बरी जातात. तांची मुखामळां लजेन केदींच भावानांत. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवार आकांतांतलो ताका निवारलो. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट करता, संवसारांत तांचो उगडासूच आळवून वता. नितिवंताचे बोबेक सर्वेस्पर कान दिता आनी तांकां सर्वय कश्टां अनवरांतली निवारता. कश्टतल्यांनी व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. खंती दुखीन भारवतेल्यांक समी लागींच आसा. बरवसो खणलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. आपल्या सेवकांचो जीव सर्वेस्पर राखता. ताच्या गोपांत आसरो सोदतेल्यांक तो केदींच शिक्षा लावचो ना. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. येसोमिया घळाय करिनाका, तुज्या परजेंची पातकां भोगोस. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो, तुमचे सवे असो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजून प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या मलगड्यांक म्हळें, तुमकां हें कशें दिसता सांगा. एकल्या मनशाक 2 पूत आसले. तो आपल्या पयल्या पुता सरशी येवन म्हणालो, पुता तूं आज वचोन दाका मळ्यान काम कर. ना, हांव वचना, ताणें जाप दिली.
उपरांत ताणें आपलें मन बदलिलें आनी तो गेलो. मागीर बापाय धाकट्या पुता सरशी येवन तशेंच म्हणू लागलो. जायत बाबा वेता म्हणून ताणें जाप दिली, पूण तो गेलो ना. ह्या दोगां पुतां पैकी कोणें तर बापायची खुशी केली. तांणी जाप दिली पयल्यान. जेजू तांचे लागीं म्हणालो, सतच हांव तुमकां सांगता, सुंकागार आनी कलवंतां तुमचे प्रास पयलीं सर्गींच्या राजांत रिकतात. कित्याक तुमकां जिविताची सारकी वाट दाखोवंक दिवंक म्हूण जो हांव आयलो, पूण तुमी ताका सतमानलो ना. सुंकागारांनी आनी कलवंतांनी ताका सतमानलो. हें तुमी पळयलें जाल्यार मन बदलून तुमी ताका सतमानलो ना. देवाचे उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तय मोगाच्या बाबांनो भयणीनो, इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, ओबिडियन्स इज बेटर दॅन सॅक्रिफायस म्हणून. विधेयपणू बलिदानां भेटोवच्या की भोव उत्तीम जावन आसा. ओबिडियन्स म्हणलो शब्द लातीन भाशेच्या शब्दांतल्यान येता आनी त्या लातीन भाशे शब्दांत आमी पळोवंक जाल्यार ताचो अर्थ आयकोंक म्हणून येता. आयकोंक त्या देखून विधेय जावचे आनी आयकोवच्याक लागशिल्लो संबंद आसा म्हणून आमी समजयता. थोडेपटी हांवें विचारचें, देवान म्हाका एक तोंड दिलां, दोन कान दिल्यात, कित्याक गे म्हणून. तुमी विचारलां की कळीत ना. तोंड आमकां सगळ्या एकच आसा, दोन कान आसात. आनी म्हाका समजता की हांव कितलें उलयतां ताच्या दोडतें हांवें आयकूंक जाय, या कितलें हांव आयकतां ताचें अर्दें मात्र हांवें उलयचें जाय म्हणून. पूण आमकां कितें घडटा आमच्या जिवितांत आमी जाणाव, कितलें आमी आयकता आनी कितलें आमी उलयता, तें मोस्ट इम्बॅलन्स आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, कानांत आमी आयकता, ते कानांत आयकल्लें काळजा मनांत आमी खसयता आनी आमच्या करण्यांत आमी तें कार्यगत करता. कानांत आयकल्यार मात पावना, ते काळजा मनांत खसूंक आसा आनी जिणेंत आमच्या करण्यांत आमच्या ते कार्यगत करूंक आसा. आज जेजून आमकां दिल्ल्या दोगा पुताच्या ओपारींत एकलो खाली कानांत आयकता मात्र, तो काळजा मनांत ते खसयना आनी ताच्या जिणेंत ते कार्यगत करिना. आनी एकलो कानांत सुरू आयकून आयकनातल्या बरें ताणें केलें, पूण मागीर काळजा मनांत ताणें खसयलें, समजून घेतलें, जिणेंत ताणें कार्यगत केलें. ही भोव गरजेचें मोगाच्या भावा भयणीनो. विधेय आमी सदांच जावचें आमच्या देवा थंय. देव आमकां जिविताची वाट निरंतर उगडापी करता, पूण केन्ना आमी ताणें दाखयल्या वाटेन चलोवंक विधेय जायना, तवळ नासाच्या वाटेक आमी सरता. आनी ह्या विशयान पयला वाचपांत जफेनिया प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी आयकलें, ते शहर ताका 3 संगती सांगलात, विद्रोही, कळंकीत आनी निश्ठूर शहर म्हणून. प्रवाद्यांनी परगट केलेलें ते देवाचें राज, देवाचें उतर, राजाची बरी खबर स्विकार करूंक तयार नासलें तें शहर. आनी कित्याक म्हूण थंयसर सांगलां, ही 3 नांवां दिल्यान, विद्रोही, कळंकीत आनी निश्ठूर म्हणून. कित्याक उल्याक तांणी कान दिवंक ना, सूख वळखून घेवंक ना, देवाचेर विश्वास दवरूंक ना, देवाशी लागीं ती सरूंक ना. ते अविधेयपणाची मोगाच्या न्हय 4 लक्षणां जावन आसात. जो आपल्या जिणेंत अविधेय जाता, विधेय जायना, तो उल्याक कान दिना, सूख वळखून घेवंक तो तयार आसना, देवाचेर विश्वास ताचो उणो उणो जावन आसा आनी तो विश्वास तसो नपय जाता आनी देवाक तो लागीं सरना. आपल्याचेच वडपण, आपल्याचेच घमंड, अहंकार ह्या चिंतान तो चेता. तर मोगाचें न्हू, आज देवाचें उतर आमकां उलो दिता, आमी विधेय जावन जियोंक, म्हणजे देवाक आयकून ताणें दाखयल्या वाटेन चमकोवंक. तरी ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया सोम्याचो आदार. सदांच ताच्या उल्याक आमी कान दिवंक, आमी सूख आदारल्या वेळार आमची सूख वळखून घेवंक,
देवाचेर आमचो विश्वास सदांच दृढ करून थीर करून जियोंक आनी घरच्या आखाताच्या वेळार देवाच्या आश्रयाकाल आदाराकाल रावून ताणें दाखयल्ल्या वाटेन फुडें समकोंक ह्या खातीर विशेश जावन ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आज आमी सोम्याचो आदार मागया. बेटोनाचे गीत नंबर D1 538 पेज नंबर 38. आबा बापा सर्गींच्या घेऊन घेवा रक्ता मासान क्रिस्ताच्या ती आमकां बदलून आमचे मुळ्ळे कांय ना संवसारांत सर्व आमचे तुझे देणे आमकां दिता बलिदाना पवित्र कर हे आमचे जिणे. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व त्या सवानी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवीदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पयसुबेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. दयाळ बापा, कालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यार ह्या भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी खाकुळतेन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. तो किरकोळ मनशा पोवन घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवचन पूर्ण केलें आनी ससनीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेताव तें तुवें बासयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारां सो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा, संवसाराच्या सुरवेतावन आमी तुजे बरी पवित्र जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा तें सदांच तूं करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवें आमी तुजीं भुरगीं तर हांगासर एकवटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमच्या येदेण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. ताच्या पदवेन जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमी सांडलेली आसतना आनी तुजेशी परतून येवंक आमकां बोळ नातलें तेन्ना बोवडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो आसतू जावनय आपणाकच आमच्या आदीन केलो आनी खुर्सार मरोवंक तो तयार जालो. आपले हात स्वर्गा आनी संवसारा मदें विस्तारच्या आदी एक शाश्वत करा स्थापूंक वचे वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो
जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavarta so good purgatoria. Somya Jesu ami hovundo kata. Ani he kal sintle prieta. Title pautitu vaibhavane usar. Ami tujhe maran परगटा. जेजू आमचे पास्क आनी सरणात असली शांती देखून ताचो उडास करून ताचे मरण आनी पुनर्जीवनपण आमी संभ्रमतांव, ताचे येण्याच्या भागी दिसाक आमी आशेवन रावतांव. देखून विश्वासी आनी खऱ्या देवा, मनशाक तुजी इश्टागत नव्यान सोडून घेतल्या तेच बली आतां आमी तुका समर्पितांव. कनवळ्या बापा, जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या एका बलिदानांत वांटो दिलाय, तांचे तुजी दयाळ नदर घाल आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भेद आनी वेगळ्या सारांतले कस कुडीन तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावसाळ्यान आमच्या गोळी बापा कडेन मनाच्या आनी काळजाच्या कोटांत आमकां तूं सांबाळ. काकुलदारा बापा, आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक तुज्या गोपान घे. एक दीस तांचे बराबर आनी ओंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगवन जुजेती सोपोती, भगवन धर्मदूत, भगवन आर्नल्ड जॉन्सन आनी जुजेफ नाडामिट्स आनी सर भगवंता मदें भगवंत कशी तुज्या सर्गाराजांत तुज्या मुखार आसतल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. हो वेळ पावासर तुज्या राजाची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आधार दी. तेन्ना कुसडेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन ससनाक जिवंत आसलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिनवासूंक पावतले आहो. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. सोम्यान आमकां शिकयल्या मागणा मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान एका मनान आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगूस आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतलें, विघ्नांतलें, अनुवरांतलें, सर तराच्या खंत बेजारांतलें, पिडेशिड्यांतलें आनी हर एक तराच्या अविधेयपणांतलें आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवोशें नत्रेकतल्यांक आमकां तुजें उधार काकुलतीन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतलें वाठय. कित्या राजवडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान ती रावूंक आमकां छत्रेगाचे दीस ते घाल. तुजे खुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान देने कोटां सांबाळ, जोजी येताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगासो गुर्तू जावन एकामेकाक सोम्याची शांती पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाचे संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी शेक वेताव. आमचेर ते जर्ती आनी ख्यास्त हाडिना जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोतीक भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त बापाच्या कुशेक विधेय जावन कुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एक व्हरचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या त्यो म्हणजे येवचे म्हाका फोवना पूण दिवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. कुमगारचें गीत आमच्या दैवी गायना बुकांनी गीत नंबर E1 पान संख्या 47 पेज नंबर 47. उंडो जिवितासो उजवाड संवसारासो सोमी जेजू मुजो दैवी कानान पोसो आत्मिकतान भागोसो एक मातास्रो मुजो जेजू गवळ्या बऱ्या तितून जिवीत म्हाका जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. व्हडा मोगान सोम्याक आमच्या काळजांत आत्म्यांत आमी स्वागत करया. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजार आसाय म्हणून पाती येता. हांव सरस तूं प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे ताव न्हू केदेंक हांवें वेगळा आसार जावंक म्हाका तूं सोडी नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोशणाक तुवें दिलाय त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटांत वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जन्वायेन मोल करूंक आनी सर्गींच्या देण्यांक लाभदूंक आमकां शिकय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्ट जाल्या आमच्या भाव भयणी पासत आमी मागया. सर पदवेदार आनी काकुलतीचे देवा तूं सगळ्यांनी सरस नांव तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडे जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी तूं आयक. पिडा बेगीस ना कर. पिडा लागलेल्यांक तांच्या कुटुंबादारांक तूं गूण कर. सोद वावरांत आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडे बेगीस वोका सोदून काडिशें जावं. सरकारान तशेंच भलायकी क्षेत्रांतल्या वावराडांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांकां तुजो आधार लाभय. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत दैवी गायना बुकांनी गीत नंबर H8 पान संख्या 17 आनी 16 पेज नंबर 76. हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां दिवया. हालेलुया. सोमी कितलो बरो खालतो आनी भोळो. सोमी कितलो बरो खालतो आनी भोळो. ताज
ताच्या नावा गावया आम्ही हालेलुया, ताच्या नावा गावया आम्ही हालेलुया.